भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्यान 24 ओळ 12 म्हयन्याचो पयलो शेनवार ऑक्टोबर म्हयनो आमच्या जिवितान बेसांवाचो आशिर्वादाचो दैवी शक्तीन भरलो जावं दी. घेवया आमी उतार. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शेनवारा धर्मदूताच्या कृत्यान 24 ओळ 12 उतार अशें म्हणटा की कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकतात असले दुसरे नांव अख्ख्या संवसारांत देवाक मनशाक दिल्लें सुना. परतून म्हणटा कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकतात असले दुसरे नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. ते एक नांव जावन आसा जेजू जेजू जेजू. आरंभाक हांवें टेस्टिमनी तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचें न्हू फर्स्ट फ्रायडे मीरा बांदर डिवायन मर्सी चर्च आमच्या आराधन जावन हांव सकयल येता आसतना ही भयण मेळ्ळी. सुमार म्हयन्या पयलें तिणें पेटिशन दिल्लें आनी ह्या भयणीची जिविताची ही घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. म्हज्या मोगाचें न्हू त्या सुवातेर पयले कन्वेन्शन रितीर बूक केल्ली तिणें जावन आसा. सुमार 6 म्हयन्या पयलें तिका एक्सिडेंट जालें. त्या एक्सिडेंटांत मरणाच्या तणेर ती पावली. ती वाचता म्हूण कोणेय चिंतूना. तेन्ना आमी जायते मागताले हांव मागीर हांव विसरून गेलो. म्हज्या मोगाचें न्हू आनी ती आनी तिचो घोव तुका आयज जाणान त्या सुवातेर म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणूंक लागली की ब्रदर खरेंच म्हाका एक्सिडेंट जालें. सगळ्यांनी हांव मेली म्हूण चिंतलें. रिकवर जाता म्हणून डॉक्टरांनी चिंतूंक ना जाल्यार एक उतार म्हाका उडास आसलें. सगळ्या मनशा कुळा खातीर बापान जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडला आनी तसो जेजू ताची खुशी आसली वयसला मग वाचयता म्हणलो बरोसो म्हाका आसलो म्हूण घोव म्हणा लागलो. ताका भुरगीं नात. घोवाला तुका सांग एकामेक आदार दिवन आसचे. पयले स्टार्टींग ताणीच मीरा बांदर रितीर एक आमकां आपयल्ले मात्र न्ही ताणीच त्या सुवातेर अरेंज केलें. म्हज्या मोगाचें न्हू घोव म्हणा लागलो की कशें देवान
म्हज्या बायलेक जिवंत उठयले. आज ह्या सुवातेर पावयचे जाल्यार ओन्ली तो जेजू. जेजू जायते फुडें आमी चिंता इम्पॉसिबल जायते आसना. देवाक जर खुशी आसा, जर देवाची मांडावळ आसा, परतून तुवें त्या राजाक ते काम करचें मौन आसा, देव सगळें करूंक शकता. ह्या स्त्रीक पळय शॉक, कित्याक डेड कांयच नासली स्त्री आज चलून आज फर्स्ट फ्रायडे काल ती मागण्याक आयली. म्हज्या मुखार दिसांनी टेस्टमनी व्हिडिओ रितीर तुमी आयकत जाल्यार आज उतार म्हणटागी एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4:12 कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकतात असले दुसरे नांव आमचे उणेपण, आमची अस्कतकाय, आमची अडकळ्यो, आमची इराराय, आमची खनबेसराय, आमचो फुडार, आमचे मुखले पावडे आमकां कळीतच ना. गो म्हणटा म्हजे बायल वाचता म्हणून हांवें स्वप्नांत चिंतूना. इवन डॉक्टरांनी होप सोडले, कोणूय ना. जायते म्हणून आमचें सालतें जिवीत अशेंच घडलां. जायते आमचें सालतें जिवीत अशेंच जालां. होप सोडला जावं फ्रो, भरोसो सांडला जावं फ्रो, थंय जावन कितें उदेला, थंय जावन कितें उदेला. कित्याक मनशाचो भावार्थ अस्कत जाल्ल्या वेळार ते महत् कार्य त्या सुवातेर करता, महत् कार्य करता. कित्याक तो जावन आसा आमचो देव, तो जावन आसा आमचो स्वामी, तो जावन आसा आमचो सर्वंता. पळया 38 वर्सां ताळे देगेर बसून भरोसो उगडाय लागी, सांड लागी, कितें आमकां कांयच कळीत ना. कितो टायम त्या सुवातेर तो आसलो, रडलो की कितें जालां आमकां काही कळीत ना. जाल्यार स्वयं जेजू त्या सुवातेर वेता आनी म्हणटा गी तुका बरें जावं खुशी आसा गी, तूं बरें जायचें खुशी आसा गी, तुका मौन आसा गी, तूं कितलें म्हणटा तें म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही, बट तूं बरें जावं खुशी आसा, तुज्या तोंडान रावन आयकुचें इम्पॉर्टंट न्ही. जाल्यार दुसरें पॉयंट, चल घे तुज्या हातून आनी चल हांगा. तुजो कुटाम येता गी, तुजो भाव येता गी, तुजी भयण येता गी, आनी कोण येता गी, तें इम्पॉर्टंट न्ही. हांव आयला, हांव आयला तुका उठोवंक, हांव आयला तुका बरें करूंक, हांव आयला तुका सुटका लाभोवंक, हांव आयला तुका सडवण लाभोवंक. मोगाचेर ह्या ल्हानशा आज टेस्टिमनीचेर आमचें जिवीतच आज बांदून हाडया. कांयच ना, होप सोडले, आदार ना, कांयच ना. जेजू तांच्या मध्ये उबे रावलो आनी म्हणा लागलो की आज जर तुजी बायल मेल्ली वय जाल्यार बायल्या संवसारांतली तूं एकलोच कर का तें ना. हांव तुज्या स्त्रियेक, तुज्या बायलेक परतून हांव तुका दिता. त्या खातीर एक नांव मनशा कुळा खातीर सुटकेचे आनी सडवणेचे तें जावन आसा नांव जेजू, जेजू, जेजू. सगळीं आमी 5 फुटी म्हणया. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4:12 सगळे सांगत अशी उचारूंक जाय. कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकतात आसले दुसरे नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. सांगात म्हणया, कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकतात आसले दुसरे नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकतात आसले दुसरे नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकतात आसले दुसरे नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकतात आसले दुसरे नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. कित्याक आमकां सडवण दिवंक सकतात आसले दुसरे नांव आख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. त्या खातीर सगळीं आमी सकाळच्या वेळार हे उतार म्हज्या फाटल्यान उसारा. Psalm 69:14 म्हज्या फाटल्यान म्हणा, चिखलांतलो म्हाका निवार, चिखलांतलो म्हाका ना निवार, तर हांव तातूंत रोमतलो, ना तर हांव तातूंत रोमतलो. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका वाटय, म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हज्या म्हाका वाटय, दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका वाटय. म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो घुण म्हाका उदकांतलो वाटय, म्हाका निवार, घुण उदकांतलो घुण म्हाका निवार, उदकांतलो म्हाका निवार. घुण उदकांतलो म्हाका लारांनी निवार, म्हाका बुडोवंक दिवं नाका, लारांनी म्हाका बुडोवंक दिवं नाका, लारांनी म्हाका बुडोवंक दिवं नाका. लारांनी म्हाका
गुणायेन म्हाका गिळूंक दिनाका गुणायेन म्हाका गिळूंक गुणायेन म्हाका गिळूंक दिनाका गुणायेन म्हाका गिळूंक दिनाका पाताळान मुजेर आपले तोंड धांपूंक दिनाका पाताळान मुजेर आपले तोंड धांपूंक दिनाका म्हाका जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी म्हाका सर्वेस्परा जाप दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी कित्याक सर्वेस्परा उदार तुझी दया कित्याक उदार तुझी दया कित्याक उदार तुझी दया कित्याक उदार तुझी तुझ्या दया ओढ काकुळतीन तुझे ओढ काकुळतीन म्हजेर तुझी नदर घाल मुजेर तुझी नदर घाल तुझे ओढ काकुळतीन तुझे ओढ काकुळतीन म्हजेर तुझी नदर घाल मुजेर तुझी नदर घाल तुझ्या साकराक तुझे मुखामोल लिपय नाका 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 हांव अकंतंत सा वेगीस म्हाका जाप दी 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 हांव अकंतंत सा वेगीस म्हाका जाप म्हाका दी लागीं सर म्हाका निवार म्हाका लागीं सर म्हाका म्हाका निवार लागीं सर म्हाका निवार म्हाका लागीं सर म्हाका म्हज्या निवार दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका म्हज्या सोडय दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका म्हज्या सोडय दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका म्हज्या सोडय दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका म्हज्या सोडय दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय ह्या सनवाराच्या दिसा म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय सगळो म्हयनो आमकां राखून आनी सांबाळ व्हर म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय सगळ्या बंदकडे म्हाका सोडय सुम्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका तुझ्या सोडय दैवी स्पिरितान म्हाका भर सुम्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका म्हज्या सोडय अस्कत कायतान म्हाका निवार जेजू म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका म्हज्या सोडय अस्कत कायतान म्हाका निवार जेजू म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय म्हज्या अस्कत कायतान म्हाका निवार जेजू म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका म्हज्या सोडय अडकळेतान म्हाका सोडय सुम्या जेजू म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका सोडय प्रत्येक तरान ह्या सकाळीच्या वेळार जेजूक सांगया तुजी हांव पाती येता जेजू तुजेरच भरोसो दवरता तुजेरच वंदोन येता म्हणून जण एकले विस्वासान काळसात हांव ह्या वेळार प्रत्येक गायन भाग घेवन जाता जाल्यार आमचे दोळे आमी धांपया आनी विस्वासान आज एक नाव मनशा कुळा सुटकेचे सडवणेचे वाचवेचे आधार दिवचे आसरो दिवचे नाव जेजूचे नाव जेजूचे नाव जेजूचे नाव जेजूचे अवळार जेजू दयाळा कष्टाची मडा म्हज्या आयल्या वेळार कष्टाची म्हणा म्हजे वायल्या वेळार तुजेरच आज म्हजो भरोसो आनी म्हजी पातयणी समजून जेजू मोगाळा परत म्हणया तुजेरच आज पातय येता जेजू मोगाळा तुजेरच आज पातय येता जेजू दयाळा कष्टाची मडा म्हजे आयल्या वेळार तुझे नाव पातयेता जेजू मोगाळ तुजेर आज पातय येता तुझे नाव पातयेता जेजू मोगाळ Hallelujah, hallelujah. We worship and praise you, Lord. महिमा स्तुति वाकडी पदवी आराधना होगला तुका
आराधना करता तुका स्तुती करता तुका वंदित जेजू या सकाळच्या वेळा तुझ्या बाबाने अमोलिक प्रभू आम्हा सर्वांचे आमचे वळण देवळा देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या सांगता आमच्या सुख आणि सर्व प्राप्त कर आशीर्वादित कर रोमाकाराच्या पत्रांत 22:12 सकाळचे उतार घेऊया आपुरबाईची एक काणी हांवें पळयल्ली काणी ते तुमच्या मुखार दवरता म्हज्या मगाच्या न्हू रायाच्या घरा रायाक एक बरो गिफ्ट जावन एक पॅरेट म्हळ्यार तुमकां कळीत आसा तो कीर म्हणटा कीर पॅरेट पोपट म्हणटा हिंदीन एक पॅरेट ते कोणी गिफ्ट दिलो बारी सोबीत आसतो बारी सोबीत आनी बरो एक नाचतालो उलोवन ट्राय करतालो बारी सोबीत आसतो बट एकच प्रॉब्लम हो पॅरेट उडानातलो रायान एक दीस अशी एक परगटणी केली कोण ह्या पॅरेटाक उबोवंक ट्राय करता जे विसरले गिफ्ट हांव ताका दितालो जे विसरले गिफ्ट जायत्या लोकांनी बरे बरे पॅरेटाक ट्रेन करतली आयली आनी कोण आयली कोणे कितेंय केला रे ह्या पॅरेट उबोवंक कोणाचें शिकोवंक जावना कोणाचें जावना सगळी फेल जाली लास्ट म्हज्या मोगाचें न्हू त्या राजा आंगणान काम करचलो एक सिंपल इवन झाडू मारतलो जावं फॉर सिंपल व्यक्ती ह्या पॅरेटाले गेलो आनी ते पोशे ब्रांच म्हणल्यार एक फांटो आसलो तो राती ताणें कट करचो सकाळी पॅरेट उबोवन त्या सुवातेर धांवूंक लागले रायाक ह्या पॅरेटा पळोवन शॉक जाले आनी राय विचारलेलो कोणे ह्या पॅरेटाक उबोवंक ट्राय करशिल्ले तेन्ना दुबळो व्यक्ती म्हणून लागलो की हांवें कितें म्हणून राती हांवें ट्राय केलें पळया म्हणून हो पॅरेट उबोवंक सुरू केलें तेन्ना राय विचार कशें तुवें ट्राय केलें कांयच ना हर एक दिसा तो एक फांट्यार बसून आसलो हांवें पळयलें हर एक त्याच फांट्यार तो चिपकोन आसता हांवें राती फांटो कट करून सोडलो ह्या पॅरेटाक फांटो मेळनासलो ताचे कम्फर्टेबल आसता ती सुवात सुकोवन गेली ताका पॅरेटान दुसरो आसरो नासतना ताणें उबोवंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचें न्हू ही एक काणी आमच्या जिवितांत जायत्या फावटी आमी आयकते आसा आमी खंय एक सरी होंदवोन आसा खंय कडेन चिपकोन आसा त्या खातीर उतार म्हणटा की एकडी रोमाकाराच्या पत्रां 22:2 आयकोवच्या पयलें मॅथ्यू चॅप्टर प्रत्येक उतार म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 जंय तुझे दिर्वे आसा थंय तुझे काळीज आमी जायते म्हणटा आयकले उतार आमी खंय चिपकोन आसा तो नाच जाला म्हज्यान कांयच करूंक जायना ताणें मात्र म्हाका हुरीचे ताणें मात्र म्हज्या भुरग्यांक भायल्या गांवांत हुरीचे ताणें मात्र आदार दिला मात्र वाचता ना म्हज्या मोगाचें ना कित्याक ह्या व्यक्तीक कळ्ळें की हो पॅरेट एका फांट्याक चिपकोन आसा एका पॅरेट एका फांट्याक होंदवोन आसा जर तो फांटो कातरलो वयर जाल्यार 100% तो उडोवंक शकता कित्याक म्हणल्यार तो फांट्यांतून मेकळो जाता म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत जायते फावटी असली गणितां कितल्याय फावटी जाला त्या खातीर आज उतार म्हणटा जंय तुझे दिर्वे आसा थंय तुजी काळीज आसा आज आमचे काळीज ह्या पॅरेटा बरी म्हज्या मोगाचें न्हू ताचे दोनी पांय ह्या फांट्याक ह्या खांद्याक ह्या फांट्याक होंदवोन आसता चिपकोन आसतो त्या खातीर तो चिंतालो की हे फांटोच म्हजो आदार हो फांटोच म्हजो आदार जेन्ना फांटो कट्ट जाले तर कळ्ळें की आतां म्हजो फांटो आदार न्हय आतां हांवें उबाचे नासला हांव सकयल पडटा मरतलो आतां उबाचेच समय उबाचेच म्हज्या मोगाचें त्या खातीर साम 121:2 म्हणटा की खंय धांवन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत धांवन येता आदार ह्या पॅरेटान चिंतली आतां म्हजे पाकाटे उक्ते करीचे आतां उबाचे ना जाल्यार सकयल पडटलो आनी मरतलो म्हज्या मोगाचें जिवीत हें जावन आसा आमच्या जिवितांत हर एका दिसा सोम्याचेर होंदवोन जियेची कित्याक आमचो आदार आमचो सोमी आमचो सर्वस्व आमचो सोमी त्या खातीर रोमाकाराच्या पत्रांत
22 आमकां अशें म्हणटा की ह्या संसाराची साल ह्या संसाराची साल तुम्ही आदारी नाकात, बदलाक ह्या संसाराच्या फाट्याक तुम्ही चिपकून रावा नाकात, बदलाक ह्या संसाराच्या वस्तू होंदवून रावा नाकात, बदलाक ह्या संसारात पूर्ण विश्वास दवर ह्या संसाराद्वारीच हांव उदरगती पावन होंदवून रावा नाका, कित्याक तुका आज आदार भरोसो तुझ्या मुखली वाट दाखयतलो, तुजो सोमी तुझ्या सांगात आसा, तुझ्या सांगात आसा. म्हज्या मोगाचेनो जिवितांत इल्लेशें चिंतून पळयला वयस जाल्यार उपकार केल्या मनशांनी सामका अपकार केला जावं, उपकार केल्या मनशांनी सामका घात केला जावं, कोणाक आमी आदार दिला ताणें तांकां अन्याय केला जावं, कोणाक आमी वाट केला ताणें तांकां मोस केला जावं, आज जावं तुज्या पुताक थंय व्हरून पावयता, तुका काजार हेल्प करता, आनी कितें जायती भासवणी ह्या संवसारान आमकां दिला. कोणें म्हण आमी चिंतचे नाका, जावं भावानगी भयणींगी आनी कोणें ते आमकां नाका, बट संवसारान आमकां पोकळी भासवणी जायते दिला. जाल्यार देव आमचो तसो न्हय, ते कितें देव बसयता तो आपल्या भुरग्याची जिवीत हर एक दिसा करता. जे कितें देव बसयता आपल्या भुरग्याची जिवीत सदां निस्तो करता, कित्याक देव विश्वासी. परतून वच्चे आमी रोमाकाराच्या पत्रांत 22:2 आमकां अशें म्हणटा की ह्या संसाराची साल तुमी होंदवून जिया नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं. तुमची मनां, म्हजें तुजें मन, म्हजें तुमची जणकलीची मनां नवी जावंक जाय. एवरी डे हर एका वेळा हर एकडी आमची मनां नवी जावंक जाय. जशें ह्या पॅरेटान कशें त्या फांटेक चिपकून रावल्या बरी आमी संवसारात चिपकून रावचे नाका. थोड्यापटी आमच्या मोबायलाक, थोड्यापटी आमकां टायम आसा, इल्लें टेंशन जाल्ल्या तशें वरां भितर पळयत रावचें. लास्ट यूथ कन्वेन्शनाक आयिल्लो एक तरणाटो म्हणूंक लागलो की हांव दिसा 8 घंटे मोबायलान चिपकून आसा ब्रदर, कित्याक म्हणल्यार म्हजो डाड आयिल्लो पियेता आनी घरांत समाधान ना. ते म्हज्या भितर म्हाका समाधान मेळच्या खातीर म्हाका दुसरे खंयची वाट धरची म्हण कळीत ना. म्हाका समाधान मेळच्या खातीर 8 घंटे हांव मोबायल पळयता, 8 घंटे म्हाका समाधान जायचें. हांवें इतलेंच सांगलें, तुजी प्राय कितली? 26. ओके, तूं कितें करूं चिंते कळीत ना, तुजो फुडार कितें कळीत ना, तुज्या फुडाराक कशें वयरीचें म्हूण चिंते आसा कळीत ना. 8 घंट्यान कितें म्हूण तुका सलवसां मेळ्ळें की, कितें म्हूण वाट उक्ती जाली की ना. तर एक काम कर, आज हांव तुजी वाट दाखयत एकलो आसा, तुज्या घरांत ते इरारेक आज हे कारण न्ही की तुवें 8 घंटे मोबायलार चिपकून रावते म्हणून. आज तुवें जिवितांत समाधान ना, 8 घंटे मोबायलार पळय चिपकला तशें इल्लें हांसते, इल्लें गंमत करते, इल्लें एन्जॉय करते, ती वाट न्ही. 8 घंट्याचे 1 घंटो जेसूक दी. तो जेसू तुका एक वाट दाखयता, कित्याक प्राय तुजी तरणाट पळय, तुजी एज ओन्ली 25-26 मात्र, तुका आनी फुडार आसा. ह्या फुडारान तूं कितें करीत तुका कांयच कळीत ना. आयताळू पवित्र आत्म्याचो होंदवून राव, सुम्या लागीं होंदवून राव. आज हे 3 दीस तूं रितीरेक आयले, तुजे भितर एक आशा आसा. जेजूला चिपकाचे, जेजू वळखाचे, जेजूच्या मोगान सांपळाचे म्हणून तुका आशा आसा. त्या खातीर आज सुम्या लागीं राव. पळय तूं जेजू तुका वाट दाखयतलो. मागता आसतना भावाच्या दोळ्यांतल्यान तुका गळटाली. म्हज्या मोगाचे आज आमी इल्लेशें चिंतून पळोवया, आमी खंय चड एटॅच जावन आसा, आमचो फुडार कितें, आमी खंय आसा, आमचे भितर कोण आसा, देवाचो आत्मो आसा की ताचो ताळो आयकता आमी न्हय. थोड्या फुडें अहंकारा प्रमाणे, आमच्या सेक्टर घमंडा प्रमाणे आमी कितले फुडें सकयल पडल्या जाल्यार आमची मोत उजवाडाक येना. कितल्या फुटी देवसर आमकां सकयल घाला, देवसर सकयल घालतना हसता, तो एन्जॉय जावन आसा, तो गंमतेर आसा. तूं आनी हांव रडटा आनी आमचो जेजू आमकां भायर काडून हर एक दीस आमच्या लागीं आसा. दिव्या आमचे काळीज ताका आनी आमची मोत आमी उजवाडया, उक्ते करया. आनी एक घडी आज चिंता, हांव खंय पडला. आज शनिवाराचो दीस जावन आसा. शनिवारा आयतारा भितर खंय एक कुमसाराक आमकां मेळटलो अवकाश वचून कुमसार जाय सुटावे आनी चिंतून पळय हांव खंय पडला, म्हाका कोण वयर काडूंक शकता? कोण? Psalm 121:2 तुजो सोमी, तुजो देव, तुजो सर्वंता
कित्याक मनशाकुळा बाचवेक मनशाकुळच्या सुटकेक आनी सोडवणेक आयिल्लो तो जावन आसा म्हजो तो जेजू जेजू जेजू. हर एका वेळा लोकांच्या तोंडांतल्यान टेस्टमनी आयकता कित्याक बदलावण कोण आमकां बदलेशिता जेजू. दोळे आमची दापया मोगाळ जेजू तुका आमी उलो मारता सुमया ह्या सकाळीच्या वेळा बदली सुमया आमकां आमची काळजां आमची मनां आमची जिवीतांतले समस्ये हिराराय बेसराय अस्कर काय पयस्कर तुज्या मोगान आमचे काळीज लास आमकां आशिर्वादीत कर. जावं दिवस सनवरचो दीस एका बेसावाचो कृपेचो दैवी सत्यान बरोलो जावं दी म्हणून तुज्या परतून मागता आमेन. म्हज्या मोगाचें विशेष अनाउन्समेंट अशें आसा की आज सनवाराचो दीस जावन आसा डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरान सकाळी 9 वरां 4 वरां पर्यंत विशेष आराधन मागणे पिडेस्ता दिग्गज हांव आनी एंटायर टीम इतर ह्या संघ त्या सुवातेर आसतले. येया बँगलोर असते तरणाट्यानू वडिलांनू येया व्हडा संख्यान समयाच्या दैवी सत्तेक आमी वंदोवची येवया. ऑक्टोबराची 5 तारीख सेंट जोसेफ चर्च हिरेबैल सकाळी 8:30 तो 4:30 विशेष कन्वेन्शन भरतूर म्हणटा हिरेबैल. आज आनी फाल्यां 2 दीस कन्वेन्शन. आज फादर पीटर आनी आमची टीम त्या सुवातेर आसतले. फाल्यां त्या सुवातेर हांव आसतलो 8:30 तावन 4:30 येया व्हडा संख्यान आज आनी फाल्यां सुमेची दैवी सकत तुमी अनुभव करा. स्लाव लंडन भरतूर म्हणटा स्लाव लंडन आसता जणेकल्या भाव भयणांनो 11 तारखेर एक विशेष मांडावर जावं सकाळी 9 वरां तो 3:30 वरां पर्यंत एक आउटरीच फादर जोसेफ एडट हांव आनी फादर पौल आनी इतर ह्या संघ त्या सुवातेर आसतले. सांगा एकामेका लंडन आसली येवच्या सनवारा जणेकली त्या सुवातेर मेळया. जणेकल्या सुटके खातीर पिडेस्तां खातीर तशेंच फुडारा खातीर जणेकल्या खातीर विशेष आराधनान आमी मागतले. आतांच हे लिफलेट एकामेका धाडा आनी तुमचे स्लॉट तुमी आतांच बुक करून दैवी सकत अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचें अनाउन्समेंट केल्ल्या प्रमाणेच विनालयाची आमची रेसिडेन्सी ह्या फावटी ऑक्टोबराची विशेष एक मांडावळची रिट्रीट 17, 18, 19 वेगीस ही रिट्रीट बुक करा. थोडीच नांवां आसा परतून ऑक्टोबरची 17, 18, 19 विनालया रेसिडेन्सी रिट्रीट. ह्या वॉट्सअप नंबराचेर तुमचे मेसेज केला तुमकां ती कॉल करून तुमचे नांवां घेताली. ऑक्टोबरची 20, 21, 22 सोमार मंगळार बुधवार हर एका वर्सा जावच्या बरी ओएसिस भिकार नागट्टे म्हज्या मोगाचें इन्फंट जीजस श्रायन ह्या पोटी येया व्हडा संख्या ह्या पोटी माग्या भावार्थान थीर जावचे खातीर सगळ्या संकळेतो आमकां सुटका प्राप्त जावचे खातीर माग्या जण एकल्या खातीर 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजे पिरियड सारके रितीन जायनासले त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी सारके पिरियड्स म्हाका टायमार जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडा लागीं म्हजे खातीर मागा म्हण विनंती केली. ताणें म्हाका देवाची उतरां दिलीं आनी ती उतरां सकाळीं दनपारां आनी सांजेर कळनासतना हांव उसार मागतलीं. दनपारां 2:45 तो 4 वरां म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनां सयत म्हाका हांवें जेजूक भेटोवन दिवन म्हाका आसल्या ह्या समस्यांतले म्हाका सुटका दी म्हण हांवें जेजू लागीं मागलें. अजा पितरान म्हणलें बरी देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजे सगळे पिरियड्स टायमार करेक्ट रितीन जाता. ह्या समस्यांतले जेजून म्हाका सुटकार दिला देखून हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 50 तुजें उतर म्हाका जिवीत दिता म्हण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. रेनिटा म्हणली एक बहीण बॉम्बे थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजें शिकप जाल्ल्या उपरांत जायते तेंप पर्यंत हांव कामा खातीर ट्राय करनासलें. सुमार 10 म्हयने म्हणसर हांवें कामा खातीर ट्राय केल्यार खंयचेंय एक काम म्हाका मेळ्ळें ना. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून म्हजे समस्या हांवें तांकां सांगलें. ताणें म्हाका साम चॅप्टर 121 सदांच उसार माग म्हूण सांगलें. हांवें ती उतरां देवाची सदांच उसार भावार्थान मागतलीं.
दनपारां 2:45 तो 4 o'clock म्हणसर चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनां सहित हांवें म्हाका बरें काम मेळचे खातीर मागलें. अजापी तरान म्हणलें बरी, देवान म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम फावो केलें देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 146 वर्स 8. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दळे उगडता, बागवाल्यांक नीट उबे करता, सर्वेस्पर नितिवंतचो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड. शांती म्हणली एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर देवाक अर्गां दिवंक खुशी भरता. ती म्हणटा, म्हजो एक जागो सेल करूंक आसलो आनी जायते कडेन आमी ट्राय केले तरी बरो गिरायक आमकां मेळ्ळो ना. जायते जण येवन जागे पळोवन वेतले तरी कोणी ते घेवंक मुखार सरले ना. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी ताणें दिल्ली देवाची उतरां आमी भक्तीपणान सदांच उसार नासल्यो. अज्या पितरान म्हणलें बरी, आमचो जागो बऱ्या मोलाक सेल जावन गेलो. इतले व्हडले उपकार देवान आमच्या जिवितान केल्ल्या खातीर हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 29 वर्स 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितलो, सर्वेस्पर आपल्या परजेक शांतीचो आशिर्वाद घालतलो. प्रेज द लॉर्ड. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक खुशी व्हरता. तो म्हणटा, म्हज्या एका एग्जामाचें रिइवॅल्युएशन करूंक हांवें गेल्लें आनी रिजल्ट बरें येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घाल्लीं. त्या दिसांनी हांव जायते निराश जावन आसलीं आनी खंती नासलीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन घालें आनी तांणी आमकां देवाची उतरां दिलीं. ती उतरां हांव कंटिन्युअसली रिपीट करून मागून आसलो आनी आतां उपरांत म्हजो रिजल्ट बऱ्या तरान आयलो आनी हांव पास जालां देखून हांव धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 18. धैर्य संडलेल्यांक सर्वेस्पर लागीं आसा, खंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता.